सावर्डे ग्रामसभेत विविध प्रश्नाचेर बसका बरीच गाजली। ह्या वेळार मीराबाग आंदोलकांनी उपसरपंचाक थळाव्या प्रश्नाचेर जायते प्रश्न विचारले। खणून काडिल्लो भंडारा वाठार भरपाक कळाव कित्याक आनी ग्रामसभा फुडें धुकलपा फाटले कारण हे मुखेल प्रश्न आशिल्ले। हे पंचायतीन कशें जालें ना, हुकूमशाही जाल्या हांगा सगळे आपूण सरपंच जावपाक सोदतात, कळ्ळें न्हू। तांकां कितें एक क्रमांक सरपंच जाल्ले मरे, आनी तांकां जे आतां लोक भायर पळय सरपंच सरपंच म्हणून केन्ना उलो मारता, तांकां अजुनूय दिसता आपूण सरपंच म्हणून, आनी ही परिस्थिती तांची जाल्ली आसा। खबर ना तांकां काय येता आनी हांगा फक्त भाशणां धाडपाची आनी बसपाचें अशें करून आनी धोलपाचें आनी घरा वचपाचें हेंच काम, आनी फक्त जे पयशे चोरपाचो हो खंय तरी हांचो हें आसा, इंटेन्शन आसा। लोकांचे प्रश्न सॉल्व करपाचें इंटेन्शन हांचें मात पसून दिसून येना। आता तुम्ही मोर्चा व्हरपाचें ठरयल्लें आसा? हय, फाल्यां आमी जो हे पिठा लागो फाल्यां आमी पंचायतीन जे सांगलां सगळे पंचान आपूण येता, सरपंचांनी सांगलां आपूण येता, आनी सकाळचे फाल्यां 10 आमी हेल्थाचेर मोर्चा व्हरया म्हणला, आनी ते आमचे वांगडा सहभागी जातले म्हणटा। त्या प्रमाणे आमी पळयलें फाल्यां जर पंचायत येता जाल्यार आमी हेल्थाचेर मोर्चा व्हरतले, आनी जो पीठ आहा तो पुरोवपा खातीर आमी डिमांड करतले। ग्रामसभेत विविध प्रश्नांचेर बसका जाली। प्रश्न आशिल्ले ते वाठारात पाणी लोकांक मेळना, ड्रेनेज, सीसीटीव्ही कॅमेरा, भलायकी केंद्र, खणून काडिल्ले भंडारा वाठार भरपाक कळाव कित्याक आनी ग्रामसभा फुडें धुकलपा फाटले कारण हे मुखेल हुस्के आशिल्ले। पूण उपसरपंचाक स्पश्ट जाप दिवपाक अपेस आयिल्ल्यान गांवांतल्या लोकां मदीं असंतोष वाडत गेलो। पळय मेन कशें आसा, आमी पयलीं जे आमी फाटले ग्रामसभेन जे प्रश्न निर्माण केल्ले हे खंय तरी आयज आमकां अशें दिसता की हे हांगा ग्रामसभेक हे सॉल्वूच जायना, आमचे इश्यूज सॉल्व जायना। सो पयलीं आमी ते क्वेश्चन केल्ले, आनी जी ग्रामसभा ही 5 म्हयने कित्याक घेवना हेजेर आमी तांकां क्वेश्चन केलो। आयज तुमी पळयल्लें आसा मिडियान की त्या सरपंचा कडेन जो एक्टींग सरपंच आसा हेजे कडेन आयज आन्सर ना, कित्याक मुखार व्हेल्ली ती आनी कित्याक ही परत एकदां ती पयर एक डिक्लेअर केल्ली तेन्ना परत पोस्टपोन केली, हेय तेंचे कडेन आयज आन्सर ना। आयज आमकां कळटा की ही जी ग्रामसभा जी हांगा जाता ही फक्त हांगा येवन लोकांनी उलोवपाचें आनी घरा वचपाचें हें जाल्लें आसा। आयज आमकां कितलेशे इश्यू आमी हायलायट करून दिल्ले आसा, जे ड्रेनेज जावं जे पयलींचे जे एक स्पॉटांचे कॅमेरा घालपाचे खुबशे इश्यू आमी परत हायलायट केल्ले। आनी आयज आनीक जो इश्यू येयलो जो म्हणटा तो एक गुलबानगरच्या ज्या लोकांक उदक जाय म्हणून एक प्रपोजल येयल्लें आसा, आनी ते परत एक म्हाका दिसता एक पंचाचो एक षडयंत्र आसा हो परत हांगा खंय तरी उलाढाल करपाची। म्हाका दिसता मे बी तांकां जे कॉन्ट्रॅक्टरान जे पयशे दिल्ले ते परत रिटर्न करपा लायल्या म्हणून हे खंय तरी ह्यो उडी मारपाच्यो चाली आसात। सो तेन्ना आमी क्लियरली तांकां एक सांगलें आसा की 2024 एक गुलबानगर आनी कस्टमरांची सरावंडींग एरिया आसा तांकां उदक दिवपा खातीर एक प्रपोजल PWDचो आसलेलो, जो उदक जे सावलेचें उदक टॅप करून तांकां ते बुस्टर पंप लावन उदक ते सप्लाय करपाचो आसलेलो, आनी तो खंय तरी फक्त NOC खातीर खंय तरी हो होल्डार उरलेलो आसा प्रोजेक्ट, तेजी सगळे प्रोसेस जाल्लो आसा। सो आमी तांकां क्लियरली सांगला आसा की तो जो प्रोजेक्ट आसा हो रिवायव करून तेजेर स्ट्रेस घालून तो मुखार व्हरोन ह्या लोकांक उदक दिवपाक जाय। आमची एक ठाम मत आसा की ते दुलवानगरचे लोक आनी कस्टमरावयले लोक आसा तांकां खरेंच उदक पावपाकूच जाय, हे आमकांय आनी आमी जे सगळे मिराबाग लोक आसा हे सदांच तेंचे फाटल्यान आसतले। पूण अशें न्हू हे तेंच्या नांवार हे उदक खंय व्हरोन विकपाक न्हू, त्यांचो प्रयत्न तो आसा। सो आनी तो आमी केन्नाच मुखार येवपाक दिवचो ना। आमचो एकूच आसा की आयज आमी ग्रामसभेक सांगला की तो जे खंयचे प्रपोजल येता ती प्रपोजलां हांगा एक्सेप्ट जावपाक जायना। जो पयली प्रपोजल आसा तेजेर स्ट्रेस करून तो प्रोजेक्ट मुखार वचपाक जाय। प्रकल्प स्क्रॅप केलो खरो, पूण दुसरो पंपिंग प्लांट हाडपाच्या तयारी वयल्यान ग्रामसभेत गोंधळ असो आरोप करून थळाव्यांनी पंचायतीक उजरावन काडले। पळय कितें आसा, आतां हे 2 वर्स जाले आमी हें पळयता, आजुनूय पयर दिसलें आमकां कितें हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जातकीर हें सगळें काबार जातलें म्हणून, पूण आजून प्रोजेक्टा अशें म्हणटा तशें 12 दीस पसून ना सुतकां आसा आमी तितून भितर हें आमच्या पंचायत नवीन कितें हांगा कांड करपाक पळयता। कळ्ळें तुका, जे सायटीर दोनी सायटीर आमकां कळ्ळें की हे खंयचे तरी सायटीक पंप स्टेशन आहेत म्हणून। ज्या सायटीर CMान आमी क्लियरली सांगले कडेन आसा हे दोनी सायटीर पंप स्टेशन ना, बंदार ना आनी चॅकवेल ना म्हणून। त्या सायटीर आतां आमकां कानार पडलें की हो पंप स्टेशन येता म्हणून। आमचे ते दुलबानगरचे थोडे लोक आसा तांकां उदक ना, आमी मान करता आनी आमचे सदां प्रयत्न आसतलो की तांकां उदक मेळचें म्हणून। पूण ताका एक प्रॉपर वे आसा, जे आमगे सालालेचे डॅमाची उदक आसा ती पायपलायन आमगे मिराबागा पर्यंत पावले कडेन आसा। ते मिराबागा पंप थंय एक टाकी बांदपाची, ते बुस्टर पंप मारपाचे आनी ते दुलबानगर पावोवपाचे अशें हे प्रपोजल आसा। हे 2024 घातले कडेन आसा, तेजेर हे काय उलयना। हे 100, 150, 200 कोटी काडून परत हे पंपिंग स्टेशन आनी कितें चॅकवेल हे करपाक पळयता।
सो हे लोकांक सीएमाच्या पळय सीएमाक आमी एकूच सांगूंक सोदता सीएमाचेर आमकां पुरेपूर विश्वास आसा सीएमान हेचेर आमकां तोडगा काडलेलो आनी तेणी प्रत्येक मिडिया दर इन रिटर्न पसून हो प्रोजेक्ट जो आशिल्लो तो स्पेर जाले कडेन आसा आमकां सपोज उदका गरज आसा जाल्यार ती प्रॉपर हे आसा ते आमी सीएमा फुडें जाय जाल्यार आमी बसून पसून तेजे कडेन उलोवपाक शकतात तांकां उदक कशें मेळपाचें तें असो परिस्थिती हे कडेन आसा की आज 9 वार्डाच्या लोकांनी एक जावन आज ही पंचायत बरकार करपाची हांकां डिझॉल्व करपाची अशी परिस्थिती निर्माण जाले कडेन आसा जाल्यार हो आज पंच आमचो जो पंच आसा जो विशय आमचो गांवचो उदकाचो कोराणी जावं कोपरेचा जावं कस्टिमर दुलबानगर हे तांचो जो प्रश्न आसा हो आमकां खबरच ना अरे हो प्रश्न आमचे फुडें हाडात आमी तुमकां उतर दिता आमी सांगता हो प्रश्न हे करपाचो अरे जो तूं बंधाऱ्याचो सारको विशय हाडून ते उतर आमकां नाशिल्लेच आमकां उदकाचो थेंबू नाशिल्लो तूं आनी खातीर उदक पावोवपा लागून प्रोजेक्ट हांगसर तूं प्रपोज करता ते नोसी दिता आनी आज हो प्रोजेक्ट आतां हो प्रोजेक्ट तुका हाडपा आमचे फुडें हाडपा तुका कापसा जाणा आमचे फुडें तुका हो विशय मांडपाक जाणा आमी तुका उतर दिताले आमी सांगता आशिल्ले म्हळ्यार तूं आतां हेजे फुडें स्थिती जाता तूं लोकां खातीर आसा काय कोणा खातीर आसा हे आज हांगसर स्थिती जाता तुका लोकांक पडोवन गेला लोकांक काय ना फक्त तूं हांगा पंचायती लोकांक ग्रामसभे हाडून तूं दोनवडच्या लोकांक हांगसर झगडी मारपाक मजबूर करता हे तूं पंचायत मागता दिसता तुवें आतां चड टायम रावनासतना तुवें रिजायन दिवप तूं आतां सामको निश्फळ जाले कडेन आसा तुजे कडेन आतां कांयच ना तूं कांयच ना तूं आसा ऑलरेडी डिस्टर्ब जाले कडेन आसा तेन्ना आमी आज सरकाराक सांगूंक सोदता जर आमी हो बंधाऱ्या लागून तर आमी 50 दीस आमी आंदोलन करूं शकतात जाल्यार हे लोकांक लागून उदक व्हरपा लागून तेच सरकारा कडेन आमी आंदोलना मार्फत तुका आमी मेसेज दिवपा आसा पूण कशें कोणाक त्रास जायना अरे साळावलेचें उदक आसा मरे साळावलेचें उदक ते मिराबागाक स्टोर करात आनी व्हरा मरे अरे तो प्रोजेक्ट प्रपोजल पयली कडेन तुमचे कडेन आसा आनी ती कॉपी आमचे कडेन आसा हे सोडून तुमी नासलेले मोडी उचलून तुमी आतां आमचे मदीं लोकां मदीं क्रॅशिंग करून तुमी कितें करूं सोदता पंचायत तुमी कितें कशी चलोवपाक सोदता तुमी